सुरवातेक सगळी उबी रावया. गायन करुया 823 पेज 11. 823. पवित्र आमची सभा ओची देवा मंदिर देवा रक्तदान केली एकूच मोगा फामील आमची मना संतोष आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडां उल्हासता जोय जोय सर्वेस्परा आमची मना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडां उल्हासता जोय जोय सर्वेस्परा. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. जेसू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला वॉल्स डिसुजा. आयज तो आपलो वाडदीस समारंभता. ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच आमी मागतांव चॅल्सी मार्टिन्स आनी इवोरा. आयज ती आपलो वाडदीस समारंभतात. तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागतांव. ह्या हालींच्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां कोश्ट दोग सोंसतात. जायत्या जाणांक हॉस्पिटलांनी कोश्ट सोंसूंक पडटात. तशेंच जायते मायग्रंट सीफेरर्स तांकां खूब त्रास सोंसूंक पडल्यात. तांचे पासत मागुया आनी जीं कोण ह्या व्हायरसाक लागून कश्टवतात तांकां पेकोवणी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक गीत आसा. जिवीत एक उमाणें, जिवीत सांग रोचला कोणें, जिवीत देवाचें एक फुकट देणें. ओरोंबाक मनशाक जिविताचें फुकट देणें दितना देवान ताचे भितर आपलो स्वास घातलो. मनशान पातका वरवीं हे कृपेचें देवीक जिवीत इबाडलें तेन्ना ताका तें परत मेळोवन दिवंक काल भरतोच देवान आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. हेंच आयचो विशय आमकां दाखोल करता. जेजू म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी तें सुबामपणान मेळचे खातीर ह्या संवसारांत आयलां. दर मिसाचे भेटेंत तशेंच पवित्र सभेन दिल्ल्या तरेकवार उपाया वरवीं आमकां हें जिवीत सुबामपणीन मेळटा. हें जिवीत आपणावंक आनी जियोंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. जेजून हाडलोलें जिवीत मनशांक वांटूंक आमकां खेरीत भाशेन याज्ञिकाची गरज. हे याज्ञीक आमच्या सेमिनारींनी आनी कौलीक विद्या मंदिरांतल्यान आकारून येतात. आयज धर्म प्रांतीक आकारणेच्या घरांक भेटयलोलो आयतार आमी पाळटना ह्या घरांनी चलतल्या बऱ्या वावरा पासत
आकारणी घेतोल्या खातीर आनी थंय योगदान दितोल्या पासत मागुया. त्याच बरोबर ह्या वावराक आर्थिकूय आदार दिवंक आमकां उदार कालीज मोन आयच्या दिसा जोडून घेवया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगलीं बराबर. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो जे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकुतकोर, मोहिमा देवाक उंचसर्गी आनी शांती शांती इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकाच हिंडान सोरशेड्यांक तारण मेळचे म्हूण बरो गवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेळ्यांक तो आपापल्या नांवान वळखता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचून बऱ्या चोरवाक तांकां पावयता. तर ह्या आमच्या गवळ्याचो ताळो सदांच ओळखूं ताचे फाटल्यान वचूं आनी नागवण्याच्या हातांतली सुटून जेजू दिता तें तुजें सुबाम जिवीत घेवं आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. धर्मदुताच्या इतिहासावेले वाचप. 50व्या दिसाचे पोरबे सुमयार पेद्रून जुदेवाक म्हळें, तुमी खुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिशीत केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे गोराणे थीरपणान जाणा सांगचे. ही उतरां आयकली तांकां ओड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरा धर्मदुताक तांणी म्हळें, भावानू, आमी आतां कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसणे सोडूंक जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्याक जी देवान भासावणी केला ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पोर
देव आपणाशी आपूण हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते हेर सांगून तांणी आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिणकांतली तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3,000 लोक तांच्या जोम्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सबाब सर्वेस्पराक सोय. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराक सोय. 5वी सार तुजी सोरवना थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थोंड उदका सुरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सबाब सर्वेस्पराक सोय. अजाप सावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय, दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. भलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली देवदानां तुज्या मोगाची. सबाब सर्वेस्पराक सोय. काळोखांत कोड्यांत हांव सारल्यार कसलेच वायट म्हजेर ना येतले. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत. गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सबाब सर्वेस्पराक सोय. सासणाचे बिराड म्हाका गावले, अचीत कोर म्हज्या देवाचे. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचे. सबाब सर्वेस्पराक सोय. भागिवन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, बरें केलां आसतना खास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हणल्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपयल्यान, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर कोस सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलूंक तुमकां देख दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडान कसलीच लोबाडी मेलूंक ना. ताची निंदा केली, पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका दोगडायले तेन्ना तो धमकाय नासलो, पूण नितीन मनसुबी कोत्ता ताच्या हातान ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपणान जिवचे खातीर खुर्साद ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतली. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यांत. सांडलोल्या शेळ्यां पोरी तुमी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या गोवल्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यात. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उद्गाराक गायन करुया. B10. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. उलोयाता सोम्या तुजी सगळाय कोता. तुजी सासनागोत्र काळजाय मागूंक लागलेता. उलोयाता सोम्या तुजी सगळाय कोता. तुजी सासनागोत्र काळजाय मागूंक लागलेता. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय,
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवय आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून फारिसेवांक म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, जो मेंढऱ्याच्या गोट्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेंत भितर सरता तो चोर आनी नागवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढरांचो गवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो आयकतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान ती वचनात, पूण ताचे सरशिलीं ती पळोवन वेतात, कित्याक पोरक्यांचो ताळो ती वळखनात. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण जें तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हज्या आदीं आयल्यान ते सगळे चोर आनी नागवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जो कोण भितर सरत तांचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरो मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर. तें तुमकां सुभामपणान मेळ्ळो अशें करचे खातीर हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भुणीनो, आमचे रायतूरचे सेमिनारींत एक सोबीत चित्र आसा कॉपेलांत. आनी ह्या चित्राचेर जेजू आसा आनी ताच्या खांदार एक शेळी आसा, शीप. तो घेवन उखलून झिरकुटांतली येता कसो दिसता. जायते फावट हांव कॉपेलान वेताना, सेमिनारीन आसतना, म्हजो वेळ मागण्यांत सारतना ह्या चित्राचेर नदर दवरतालो. आनी ह्या चित्राक पळोवन जायते भितरल्या म्हज्या प्रश्न आसले मनांत, दूख आसलें, जावं कसले प्रॉब्लम्स आसले, हांव ह्या चित्राचेर नदर मारतालो. आनी खरें म्हटल्यार जायते ह्या चित्राचेर पळोवन म्हाका भितरल्यान बळ फावोर जातालें. कित्याक म्हज्या जिवितांतले खोश दूख आसले, हांव ताका पळोवन उलयतालो आनी दिसतालें की म्हाकाच जेजू उखलून घेता आपल्या भुजांचेर. बाबा भुणीनो, आयज चवथो आयतार पास्कांच्या काळाचो आनी ह्या चवथ्या आयतारांत आमकां बऱ्या गवळ्याचें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी आयचीं वाचपां आमकां हेंच उगडास करता की जेजू जावन आसा आमचो ताळो. जो भितरल्यान आमी उलो करता तो जेजू आयकता. आमी व्हडल्यान जेजूक उलो मारता, भितरल्यान उलो मारतना लेगून आमचो आवाज
जेजू वळखता आनी आयकता. आमचे भितरले मनांतले काळजांतले प्रश्न दूख आसा तें जेजू वळखता. देखून आयज हो बरो गवळी आमचो एक ताळो कसो. हो बरो गवळी आयज आमकां शिवर्तमानान सांगता जेजू की आपूण दार, आय एम द डोर. भाव भयणीनो, आमच्या घरांनी दारां आसात, आमी बंद दवरता कित्याक आमी सुरक्षीत रावंक जाय. जेजू म्हणटा तुमी सुरक्षीत रावचे खातीर हांव तुमचें दार जावन आसा. आय एम द डोर. तुमी कसलीच भिवची गरज ना. जेन्ना हांव तुमचें दार आसा जाल्यार तुमी भिवची कसलीच गरज ना. प्रकाशनेच्या पुस्तकांत 3ऱ्या अवेस्वरान 20वे वडीन आमकां अशें म्हणटा, बिहोल्ड आय स्टँड एट द डोर एंड नॉक. इफ एनीबडी ओपन्स द डोर आय विल एंटर इन and I will have meal with you. हांव तुमच्या दाराचेर उबो रावन तुमच्या दारार मारता. जो कोण हें दार उकोडटा तांचे भितर हांव येतलो, तुमचे बरोबर हांव जेवतलो, खातलो आनी रावतलो तुमचे बरोबर. भाव भयणीनो, खरेंच जेजू जावन आसा दार. आनी जेजू आमकां सगल्यांक आमच्या भितर येवंक रावता आमच्या काळजाच्या दाराचेर. हो बरो गवळी, कित्याक तो वळखता आमचें दूख. तुमी आनी कोणाशीय वेच्या आदीं, तुमी चोराचे नागोणेन पडच्या आदीं हांव तुमकां साल्वार करूंक सोदता. बट आयरनी इज वी डोंट वॉन्ट टू गो टू जीजस. इन स्पायट ऑफ नोईंग दॅट जीजस इज आवर डोर. जेजू आमचें दार म्हूण जाणा आसतना आमी ह्या जेजूशी वचना, पूण आनी खंय वेता आमी, आनी कोणाचेर आमी पातयेता. जेजू आयज आमकां उगडास कोत्ता, हांव दार तें, म्हजेशी भितर येयात. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योन पेद्रू म्हणटा, तुमी कुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान ईश्वर केलो. तुमी कुर्सार मारलो, जुदेवांक म्हणटा. भाव भयणीनो, ह्या जेजूक जुदेवांनी नाच केलो. आनी आयज जेजूय आपली पेद्रू आपली शिकोण दितना म्हणटा, तुमी कुर्सार मारला त्या जेजूक देवान अभिषेक केलो. देवान ताका ईश्वर केलो, अभिषेक केलो. तो जेजू तुमकां साल्वार करतलो. आनी तेन्ना ही पडजा पेद्रूक विचारता, आमी कितें करचें आतां? जेजू मारलो, मेलो. आनी पेद्रू सांगता, तुमचीं पातकी जिवीत सोडात, जिवीत सोडात, आनी तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो. बाबा भयणीनो, भाग्योन पेद्रू डायरेक्ट सांगता सारको, जें कितें तुमी वायट केलां तें वायट, आतां ह्या वायटान तुमी रावनाका, बरें जिवीत तुमी जियात. आनी भाव भयणीनो, ह्या सांगण्या वरवीं पेद्रूच्या 3,000 लोक पवित्र सभेन भितर सरता. 3,000 people listens to this word, they change their life and enters into the Catholic fold. बाबा भयणीनो, ह्या गोत्रांत जेजू आपयता म्हूण पेद्रू उगडास करता. आयच्या 2ऱ्या वाचपानूय आमकां असलेंच कितें आयकूंक मेळटा. भाग्योन पेद्रूच म्हणटा, बरें केलां आसतना कास भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. भाव भयणीनो, बरें केल्यार खास भोगल्यार. जेजून सगलें बरें केलें आनी ताका ही खास फावो केल्यो मनशांनी, पूण देवा मुखार मोल आसा. देवा मुखार तांकां जिवीत आसा. देखून भाग्योन पेद्रू म्हणटा, पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपणान जिवचे खातीर कुर्सार ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतलीं. कुर्सार ताणें आमची पातकां घेतलीं. ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाल्यात. जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जाल्यात. भाव भयणीनो, देखून आयज जेजू आमकां शेवटाक म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, आनी तें तुमकां सुभामपणी मेळचे खातीर हांव आयलां. आय हॅव कम टू गीव यू लायफ एंड लायफ इन अबांडन्स, लायफ इन फुलनस. जेजूच्या दारांतल्यान आमी भितर सरुया. जेजू आमचें दार म्हूण
आमी ओळखून घेवया आनी ह्या जेजूचेर आमचो बाबाट वाडोवया. आमच्या निराशीपणान, आमचे असोक्तायेन, आमच्या अंकाताच्या वेळार जेजू आमचें दार हे आमी बाबार्थान मानून घेवया. जेजू आमकां सुरक्षीत दवरता, जेजू आमकां सुभाम जिवीत दिता. आमच्या सगल्या प्रश्नांनी, आमच्या सगल्या कोश्टांनी तो आमकां पावता. कितें भाशेन आयज आमी उगडास करतना जेजू आमचो खरो गवळी, आमचें दार म्हूण ह्या संकोश्टान आसलेल्या पोरजेक, सगल्या संवसारभर संकोश्टान आसलेले पोरजेक ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमी तांकांय जेजूशी हाडुया. तांकांय आमी जेजूशी हाडून मागण्यांतल्यान तांकांय गोठाय मागुया. आयज कितले सीफेरर्स आमचे आसा, गोंयचे भाव आनी संवसारभर आयज जायते जाण बोटीचेर आसा, भायल्या देशांत आसा, आयज कोश्टान कशे सांपडलेले आसात. भिरांत तांच्या काळजान आयलेली आसा. तांचे पासत आमी मागुया बेगीनच तांकां देवान सगल्या वायटांतले निवारून आपल्या गांवघरा तांकांय हाडूंक आयज आमी खेरेत भशेन मागुया. कित्याक आमचो बाबाट जेजूचेर आसा आनी तोच जेजू आमकां निवारतलो, आमकां साल्वार करतलो आनी आमकां जिवीत दितलो. हेंच आस्वासन आयच्या ह्या मिसान आमी सगलीं घेवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी देवा मुखार परगटुया. भावार्थान थीर जावन ह्या आमच्या गवळ्याचेर आमचो भावार्थ थिरावून आमी आतां आमचो भावार्थ परगटुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी प्रितुमेच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबाळलो, आंकवार मरये थाय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सात मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचें जिवीत आमच्या गवळ्याचे आधीन करुया. ताच्या ताळ्याक आमचें कान, मन, ध्यान सगलें आयतें करुया आनी ह्या वेळार आमची थोडी मागणी हे आमच्या गवळ्या मुखार दवरुया. आमचे आत्मीक फुडारी जेजू दिता त्या सुभाम जिवितांत ओदीक वाडूंक आनी धर्मीक रितीन आनी संस्कारा वरवीं ताणें हें जिवीत पोरजेक वांटूंक मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या राजकीय अधिकाऱ्यांनी जिविताची राखण आनी वाड करतल्यो सवलती सगल्यांक मेकळेपणान दर एक नागरिकाक पावत्यो करूंक मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. पवित्र सभेन आमकां दिल्ल्या उपाया वरवीं आमी जेजूचें जिवीत जिवंक आनी देवान दिल्ल्या जिविताची अपुरबाय करूंक मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आयज धर्म प्रांतीक पुरुश आकारणेच्या
घरा पासत भेटयल्लो आयतार पाळटना आकारणी जेजूचे जिवीत करतल्यांक वांटूंक आनी आकारणी करतल्यांनी हीच तांच्या जिवितांत अदीक वाडोवंक मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. बापा, ही मागणी आमी तुजे मुखार खालतीकायेन दवरल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता आमचो गोवल्या कडेन लागीं सरूंक, तशेंच ताचेशी लागीं सरून ताचें जें कितें जिवीत तो आमकां दिवंक सोदता, सुबामपणान जिवीत, तें स्विकारूंक आमकां बळ आनी कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दानातोरा वेळार गायन करुया C25 पेज 39. C25. बापा नामचे लागी देव तुका उत्तम देणे देखून आमी ही तुझी भुरगी आखी प्रीतू कोतावे दी तिचे तुका समर्पिता संसारांतली सर्व सोसली मोगार बापा घे तू मानून हे समगेले वडून पो दातान कालची दिताव घालून तुका आमचे चिलोर पो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदारार सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमच्या गोवळ्यान प्रितीन आनी दुलोबायेन सोंसलोलें कोश्ट मरण आनी ताचे मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपण आमी आतां समरमता आनी तुका भोक्तीन समर्पिता. ह्या बलिदानाच्या बळान आमचे पातकाचे गाये पेकून वचूं आनी जेजू बरोबर पातकाक आमी मेल्याव देखून ताच्या सांगाता जिवी जाल्लीं मनशां कशीं आमीच तुका भेटयल्लें बलिदान जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां पारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार.
sorgi tuka soy soy. Un sorgi tuka soy soy. Solves porace navieta. Solves porace navieta. Taka soy soy. Taka soy soy. Un sorgito ka soy soy. Un sorgito ka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोरगोटुया. Sumia Jesu ami volokata. Ani ekal pieta. Ditle pauti tu voi bovaniu sol. Ami tuce maron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता वॉल्स डिसुजा, त्याच बरोबर चॅल्सी मार्टिन्स आनी इवोरा, तांचे सगल्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. अशें आंकवार मरिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचो गवळी जो आमकां सुबामपणान जिवीत दिवंक सोदता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी येवकार दिवन गायन करुया. D31 पेज 64. D31. Maka Jesu yo tuyo Bawa boiling betokyo Kalsa tantra wungyo Jimi tanche bodokyo Kotai tuji di dudi Pusvodam kahar tuji Santos tu soakadi Favotitli balaki Godai tuji di dudi Busvodam kahar tuji Santos tu soakadi Favotitli balaki Maka Jesu yo tuyo Baba
यो कांसात आमच्या रावूंक यो जिवीत आमचे बदलूंक यो ओत्मीक कुमण्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा तुजे सोरशिलो खडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर माय जीसस I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थोया कोणवळ्या बापा आमच्या जोण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां पयलीं देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळें ताच्या रोगतान आमची पातकां धुवन गेलीं आनी पातकान मेळ्ळीं आमी प्रमाणीकपणान जेवचे खातीर आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसली ह्या देण्या पासत आमी तुका दिन वाचता आनी गारा वचूनय ताच्या ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रमाणीकपणान जेवंक आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया केस 6 पेज 141 केस 6 मनांतलो जीवन जालो सोय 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 फोंडांतलो जेजू जालो सोय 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 मनांतलो जीवन जालो सोय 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 फोंडांतलो जेजू जालो सोय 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 सोरपून वेदार रोजनारा कोणेकासो फोंडाचो कोणाच्या दवरूंक जाय जिविताच्या गोडारा दोलीर गोला मनाचो कोणाच्यान करूंक जाय मनांतलो जीवन जालो सोय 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 फोंडांतलो जेजू जालो सोय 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 मनांतलो जीवन जालो सोय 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 फोंडांतलो जेजू जालो सोय सोय सोय